उदक सोडून घालता खंयच्या तरी हॉटेलांक आनी आमकां कळटा की रातचे उदीक येयला म्हणून। पळयत जाल्यार मोटर लायत जाल्यार इल्लेशें उदीक पडटालें, आतां तेवूय आमकां येयना। ते रातच्या हॉटेलांक कित्याक उदक सोडटा? आमकां दिसभर उदक जाय। आमी आतां 40 वर्सां प्रॉब्लेम फेस करतालीं, 40 वर्सांनी आमचो प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्लो आनी आतां असले तशेंच परत आमकां उदक मेळना। आतां रातचे सोडटा ते आमकां रातचे नाका, आमकां दिसभर उदक जाय, आमकां सकाळचें उदक जाय। आमी जेन्ना सकाळीं उठ्ठा तेन्ना उदक येयल्लें आसना, ते खंय तरी सोडून घालता। आतां आमी हांगा PWDन येयल्ली, आमकां पळोवन तनय पळलो, तेणें हांगा रावो नाका आसलो, ताका खबर आसली आमी येतली म्हणून। जेई तो कित्याक ना आतां हांगा? तो आमी येयले हांगा पावले आनी तो गेलो, तो कित्याक पळलो हांगा? तेका हितूतलें सगळें खबर आसा, खंय उदीक डायवर्ट जाता, केन्ना कोणाक सोडूंक जाय तांकां सगळें खबर आसा। वाल खंय आसा, कितें आसा, त्यान पयलीं आमी सगळी स्टडी केल्ली आसा ही। आतां ताका फोन केल्यारूय तो सांगता खंय तरी म्हणटा काम चालू आसा पूण थंय गेला। थंय आमी विचारले फोन करून, ते सांगता काम थंयचें सोंपलें म्हणून। तो कित्याक गेला थंयसर? आतां ताणें हांगा रावंक जाय आसलो। आपयल्यारूय तो येयना। आतां आमी फोन केलो ताका, तो सांगता ना थंय काम चालू आसा म्हणून। ताका सगळें हितूतलें खबर आसा, खंय उदक येयना, खंय उदक केन्ना डायवर्ट जाता, हे सगळें ताका खबर आसा। आमकां डेली उदक जाय, सकाळचें जाय, आमकां रातचें बिचें उदक नाका, आमचे कडेन जायना रातचें बीन उदक। आमकां सकाळीं डेली 8 उदक जाय, 2 वरां सोडा पण मोठ्या प्रेशरान सोडा। जेन्ना पायपलायन घातली तेन्ना सांगलें 24 वरां उदक आसतलें म्हणून, 24 खंयचे, आमकां 1 वर सुद्दां उदीक येयना। जे आमची लास्ट एंडिंगाक 15 घरां आसा तांकां बिलकुल थेंबो उदक येयना। तुमी येवन रावपाचें, उदक सोडून आनी पळोवपाचें येता काय येयना तें। आमी बेश्टी दिवंक हांगर बेकार ना, आख्खें काम धंदो सोडून आमी आयज हांगर येयल्ली आसा। मातशें हेचेर लक्ष घालपाचें। आनी हांव मॅडमींकय रिक्वेस्ट करता, तिणें स्टाफ चेंज करचो, कित्याक हो जो स्टाफ आहा तो बरोबर ना थंयसर। आमदाराक सांगता हांव की तिणें ह्या स्टाफाक चेंज करचो, कित्याक आतां कितकी वर्सां जालो तो स्टाफ थंयच आसा, तोच सगळी नाटकां करता। आमकां हे उपकारचें ना। आमदाराचें लक्ष ना हांगा? नाच जाल्यार लक्ष आसलेलें हे सगळें जावचें ना आसलें न्हू। तिणें मातशें लक्ष घालूंक जाय। आतां तिणें जर लक्ष घालून पायपलायन नेळी घातली जाल्यार तिणें स्टाफूय हो चेंज करूंक जायो। हांव तुजे कडेन रिक्वेस्ट करता की जाता तितके बेगीन तिणें हो आमचो प्रॉब्लेम सॉल्व करचो। आता तुम्ही वयर हेका मेळ्यात, वयर इंजिनियर। माझे नाव निलेश गोवेकर। मेन म्हणटा ते आमी हांगा येयल्ले उदकाचे क्रायसीस हे आमी आतां खूब वर्सां जाली, खूब वर्सां आमी फेस करता। हे तनया कडेन जर आमी केन्ना चुकून कॉल बी केलो न्हू, हो केन्ना आमचे कॉल आन्सर करिना आनी हेका तेणी केन्ना सोल्युशन म्हणटा तें काडूंक ना। आडवी तिडवी उतरां दिल्या तेणे आमकां, पूण सोल्युशन हेकाय करूंक ना। जेन्ना आमी इतली तुमकां खबर आसतली मिडिया की हेच्यान पयलीं आमी खुबशी एजिटेशनां केल्ली, तेन्ना एजिटेशनां करून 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 आमकां ती न्यू पायपलायनींग आमचें कनेक्शन मारलें, फ्रॉम आसनोडा येता पळय तिका मारलें आनी थोडे दीस आमकां उदक येयलें। उदक आमकां येतालें, उदक आमकां बऱ्या पैकी मेळटालें। आनी मागीर हेंच्यांनी परतून कितें नाटकां केलें आनी ते खंयचो आमचे लायणीचो जो वाल आसता, वाल ते मदीं बंद करता। आमी सर्वे केली हेचेर, आमी सर्वे केली आनी पळय जाल्यार आमी कोणाक मान्य फोन मारलो आनी विचारलो बाबा तुमकां उदक येता रे? आमकां फूल प्रेशर म्हणला। जर मान्य तेच लायनींग सेम लायन जर उदक येवंक शकता मान्य, जाल्यार तेच लायनींग फुडें उदक कशें पास जायना? बादेकारांक आनी बनीरकार फ्रॉम शापोरा आमकां उदक पास जायना कित्याक? हो व्हडलो प्रश्न। हे सगळी नाटकां तनयाक खबर आहा। तनय आतां म्हाका विचारता, ताका हांवें म्हटलें तूं यो आमकां उलोवपाक जाय, आमी येयल्या तुमचे कडेन उलोवपाक, जेई आनी एई कडेन। तूं कोण व्हडलो लिडर जाल्या काय म्हण विचारता तो म्हाका। हें कितें? ही कसली भाशा उलोवपाची? आत्ताची खबर। हें उलोवप तुजें सारकें? शिकलेली व्यक्ती ती, जेई तो। आमी तुका आपयता कित्याक? आमचे कडेन आमचो कितें तरी प्रॉब्लेम आहा, तो सुटावो करपाक लागलो आमी तुमचे कडेन येयल्या। तूं यो, तूं आडवी तिडी उतरां आमकां दिवं नाका। कळ्ळें? असली उतरां तुजी आयकपाक आमी येवंक ना हांगा। आमी हो कितें आमचो इश्यू आहा पळय तो सॉल्व करपाक येयला। देव बरें करूं। उदीक ना हो प्रश्न सांगलो आनी कितली वर्सां आमकां उदीक येयना, हांव त्या विशयार उलयना। उदीक येयना तेंच्यांनी सांगलो। हांव येयल्या एक वेगळ्या विशयाक लागून आमकां 8 म्हयन्या पयलीं अशें सांगलेलें की 8 म्हयन्यान तुमकां नवी लायनीचें उदीक येतलें आनी ते डायरेक्ट लायन आसा तुमची, ही लायन आमी कायसुवाक दिल्ली आसा शिवोली, ते उदीक येतलें म्हणून। त्या लायनीचें उदीक आमकां 6 म्हयने येदो मोठो नळ येयलो, आख्खे डायरेक्ट वयर टाकी भरताली, कोणाक वॉटर पंप स्टार्ट मारपाची गरज पडूंक ना। कितलेशेच म्हाका फोन येयले, कळ्ळें पार्वती बरें जालें काम, आमी फुडाकार घेतलो, हें जालें तें जालें। सो कोण MLAकूय बरें म्हणटा, कोण मुख्यमंत्र्याकूय बरें म्हणटा, कोण बरें काँग्रेस पक्षाक म्हणटा, BJPक म्हणटा, सगळें आमी उमेदीन सारकी 6 म्हयने इतले बरें जाले
आम्ही जाणं प्रॉब्लेम सॉल्व झाला आणि खरें तेंच्यांनी सांगलेलें ते जालें. मेन लायन नवी लायन, पूण ही नवी लायन आता घातल्या उपरांत अर्ध्या मनशाक जे आमचे वाडे घेता 50 लोक आता 25 लोकांक उदीक येता आणि फुडें 25 लोकांक येना अशे 2 ते 3 महिने आयज आमी फेस करता. अस्नोडची पायपा फुटली म्हणून सांगले म्हणून 1-2 दीस गेले, पण अस्नोडची पायपा फुटली त्या दिसा जो म्हाजो लायनमॅन हा अनिकेत म्हणून त्या भुरग्याक हांवें फोन केलो. त्या भुरग्यान म्हाका कितें सांगलें, मॅडम आयज 2 पर्यंत आमी तुमकां उदीक सोडटा. आतां हांव ते वाटेर रावली म्हणून म्हाका ते 2 पर्यंत हुस्क्यान हांवें फोन केलो. म्हाजी मारनाची दोगां फ्रेंडां आहा तांकां फोन केलो, तुमकां पावलें उदीक? येतो मोठो येयला म्हणपाक लागले. आता त्या भुरग्यान म्हाका सांगलें 2 उदीक घेतले, ते सत्य जालें. ती बायल सांगता आमकां येदो मोठो नळ येयला. मागीर त्याच लायनीक म्हाजें घर आसा, माझे बंदिरकार आहा, बादेकर आसा, तांकां उदीक ना. हे गणित कितें? ह्या गणिताचो एंड खंय जातलो आनी हेचो शोध कोण घेतलो? आनी हे MLA पर्यंत पावोवपाक नाल्यार सरकारा पर्यंत पावोवपाक आनी बाकीची आमची जनता आहा तेजे पर्यंत पावोवपाक आयज आमी हांगा येयल्ली. नवी लायन घातल्या, पण आमकां 20 वर्साचो जो प्रॉब्लेम आहा तोच आयज परत जालो. आनी हो कसो जालो, कित्याक जालो, कोणी केलो, हेच्या फाटल्यान काम कोणी करचें आनी आपली जनता सुखी कोणी ठेवची, त्या जनतेची फाटल्यान ओट जाय जाल्यार कोणी काम करचें हे आमी दाखोवपाक पब्लिके गेल्यान प्रत्येकान आपलें काम घेवन हो आमचो प्रश्न सॉल्व करचो. हे सर हांगा बसलेले आसा ते म्हणटा हांव विचारता आनी सांगता तेंचें काम कितें, फायली घेवपाचे, स्टॅम्प मारपाचे, रिसीव दिवपाचे, आमकां कितें आहा ते म्हणटा आमकां खबर ना. 8 दिसा पयलीं आमचे येतले 4 जाण हांगा येवन गेल्या, तांकां तेंच्यांनी कितें सांगलें हांव सांगता म्हणून. आतां आमी विचारले 4 दिसा पयलीं आमकां 1 म्हयनो उदीक बाबा कित्याक ना, नव्या लायनीचें उदीक कित्याक ना, ते पळयता सांगता आनी तांकां म्हणटा सांगलां तेच्या तुमकां आतां उदीक सोडा म्हणून. पूण म्हयनोभर आमकां उदीक कित्याक ना ते विचारपाक आमी येयल्ले. टाकी फुटली ह्या 4 दिसांत अस्नोडचो हे जाला ते. आतां फाल्यां पायपा फुटली 2-3 दिसाची खबर, पूण आमकां म्हयनोभर उदीक येयना. 6 म्हयने आमकां सामके भांगरान हे दिले सारखे, लाडू दिले गोड सारखे, इतले उमेदीन सारखे बधाई हो बधाई पण तसले गोष्टी केले. पण आता परत 20 वर्षाचे अच्छे दिन किधर है रे बाबा, कहाँ है अच्छे दिन, कहाँ गए अच्छे दिन, हे तो हांव प्रश्न विचारता. आमचो करोडांनी पैसो ह्या नव्या लायनीक गेल्लो आसा, आमी तशी वोगी रावपाची ना. जाय जाल्यार आमी हांगा बसून धरणे धरतली. आता तुमकां पाणी दिता म्हटलं, आता सध्या तुम्ही आता पाणी सोडला म्हणून म्हाका आमचो ईचो फोन येयलो. आता हांव तेंच्याकडे उलयल्या, सगळ्या घराक आपण चेक केला आणि आपल्याकडे रिकॉर्ड असा 350 घरां जी हा पळय ती सगळी सारखी इलिगल थंय कनेक्शन. माझ्याकडे तर रिपोर्ट असा. आमी तुमच्याकडे रिपोर्ट हा जाल्यार आमी हांगा ऑफिसान हांगा पावले आमी जाल्यार तो रिपोर्ट आमकां दाखोवंक जाय. आमच्या फुड्यासून तुम्ही कार घेवन गेले न्हू, कळ्ळें न्हू. आणि तेंच्यांनी दिसता आता हे आमच्या पयलीं येयल्ले तांकां सांगले तुमकां उदीक ना, तुमची बिलां दिया अशें खंय ईन तांकां सांगला. तो व्हडलो जैन सांगले तुमचे बिल दिया. बिल वाऱ्यानूय घुंवता, मीटर वाऱ्यानूय घुंवता. त्या बिलाचेर कितें आसा, आमी जितली मनशां सांगता आमकां उदीक ना 3 महिने म्हणून न्हू. कित्याक नळ येतलो रातचो बी म्हणून कोण ऑन दवरताले तेन्ना ताका बिलां वाडून येताली. येयल्या जालें न्हू. थँक्यू.